अरे फोन मातसो दवर आनी गाडी रस्तो पळय मातसो. आतां दिसता तुमकां आतां हांव गांवसवाड्याचेर आहा म्हापसा. हो गांवसवाड्यालो हो तो रोड आहा हो सर्वीस रोड म्हणटा तो हायवेक तेकलेलो आहा. ह्या रोडाचेर हांव आतां कितलीं वर्सां जालीं व्हिडियो करता की हो रोड हांगासून जो सामको हायवेचेर पावता सामको खलास जाला रोड म्हणून. तसोच भितरलो रोडूय तसोच खलास जाला. हेजेर कांयच करूंक ना. आनी तितून वचून ही चंबर आहे पळय, हे चंबराची परिस्थिती आयज कितें जाल्या पळय. हे तुटलेलें आहा आनी खंयच्या टायमार स्कूटरावालो डायरेक्ट भितर वयतलो पळय. कितें जाला परिस्थिती पळय. ओपन जाला, कोणाचें लक्ष ना. तशेंच फुडें आहा. आनी ही चंबरां फाटल्या दिसांनी भरोन वतालीं, पावस नासतना तेन्ना सुद्दां भरोन वतालीं. कितलेच हांवें व्हिडियो करून दाखयल्या म्हळ्यार कोणूच लक्ष दिना. आतां पळय परिस्थिती कितें जाली पळय. हेजे गाडये टायर वयतात आनी आजून पर्यंत उरला. म्हाका दिसता आयज रात पर्यंत कोण ना कोण भितर पडटलो. हेजेर लक्ष दियात, कितें तर करा येता मातशें आयतां. चल काय आतां सारको हांव कारिकडसून गांवसवाड्या रोड वयता पळय, हायवेक टच जाता. प्रिती इंटरनॅशनल आहा पळय थंय रोड टच जाता. हे पळय हे तुमी आतां चंबर घातल्यात कित्याक ते सगळी घाण येवपाची म्हणून कसली टॉयलेटीची. ते अर्द्या कशें काम जालें आनी त्या पयशाचो जालो सत्यानाश. कोणाक पडलेलेच ना. हांव सरळ उलयतां, राग येता. इतलो खर्च करता आमचो गव्हर्मेंट. म्हापशा इतली चंबरां आसा, सगळी उदीक भायर येतालें पावसान. हांवें म्हटलेलें पोरू हे उदीक जर अशें भायर येता जाल्यार थोड्या दिसांनी गूं सुद्दां भायर येतलो म्हणून. हांव म्हणटा कितें तुमी आतां थोडे बंद केल्यात तशें तेजेर लक्ष घालात न्हू. हे राती भितर कोण तरी पडटलो. आनी तुमी डांबरीकरण करता तें बरें आसा, पण डांबरीकरण केन्ना करूंक जाय. डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च हो टायम आसा करपाचो. फाल्यां जर पावस पडटा तुमी आयज डांबरीकरण करतात. म्हणजे पयल्याच पावसाक गेलो व्हांवून हो. हे कितें हे चलना कितें. मनाक दिसता पळय तशें करात. लोकांच्या पब्लिकेच्या दोळ्याचेर फकी मारूं नाकात आनी कामां करूं नाकात. करता जाल्यार सारकी करात. हो रोड हो हांवें पळयलां मनशाक डायबिटीस जाता, ताचो घावप येकाना. अशीच परिस्थिती म्हापशेच्या रोडाची जाल्ली आसा. म्हापशा अलंकार थिएटरा कडेन, म्हापसा हांगा गांवसवाड्या. आतां बिलवानूय वयतलो हांव दाखोवपाक. शेखर भाई गांवांत दाखोवंक वयतलो मुद्दम. कित्याक हे पळयात डायबिटीस जाल्ल्या भशेन घावे जातात पण तशी रोडाची परिस्थिती जाल्लेली आसात. थोड्यांची कितें डायबिटीस घावप येकाना पळय ती परिस्थिती ह्या रोडाची जाल्लेली आसा. अरे बाबा समजून कितें तरी करात. आनी तुमकां सांगता हांव हो रोड असो न्हू. रोड फोडून तुमी ऑर्डिमिस करूंक जाय. ही परिस्थिती रोडाची न्हू. थोड्या लोकांक कायदो खबर ना, पण म्हाका कायदो खबर आसा. हो रोड फोडूंक जाय आनी डांबरीकरण करूंक जाय. हे तुमी फक्त तेजेर तुकी घालपारा घाल. परत तुमी बोडगिनी घालतात आनी खंय घातल्यात. दुसरे दिसा पावस पडलो. अरे मात तरी विचार करात. हांव म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन विनंती करता आनी म्हापसा PWD कडेन विनंती करता. अरे बेगींतल्या बेगीन पळयात तें कितें चल्लां तें. आतां जर अशें आतां सुरवात जावंक ना. निकती पावसाक सुरवात जाला. हो पावस न्हू, हो मायांत पावस पडला. हो जून, जुलय, ऑगस्टान तुमी कितें करताल्यात. लोकांच्यो भयो जातल्यो आनी लोकांक गाडी सुद्दां चलोवंक मेळचे ना. हे बेगींतल्या बेगीन कितें तरी करात. हेजेर शिमीट घालात. जर डांबार घालूं नाकात. शिमीट घाला आनी पॅक करात. हे डांबार घातल्यार पळय उकालतले. आतां तुमी पयर येता पावसाच्या आदल्या रातीक तुमी डांबार घातल्यात, पण डांबार येयले ते उकाल्ले. फायदो कांयच जालो ना. झिरो शेवट.
परत हेरे म्हाज्या मागल्या पळय तो फुडल्या वर्साक तेच जातले आं फक्त डांबर घाली जातल्यात रोडाचेर आनी कांयच ना तुमकां आनी टायमूच ना काम करपाक दुसरें फक्त रोड घेवनूच बसताल्यात अरे भावानू म्हाज्या कोणाकूय सांगता हांव कोण कावन्सिलर आसूं मुन्सिपालिटीचे मनीस आसूं किंवा PWDची हाका विनंती करता हांव कळकळीची ह्या लोकांचो तुमी जीव घेवं नाकात ही पळयात परिस्थिती म्हापशेची गांवसोडची फाल्यां भुरगो कोण येतलो पडलो मी ताका जबाबदार कोण आं 2 वर्साचो 3 वर्साचो भुरगो येयलो आनी पडलो तर कोण काडटलो आं पळयात ह्या दिसाचे म्हाका दिसले हांगासर रातचे कोणाक काडले आसले हें आतां हांगासून जे स्टार्ट जाला हो आतां रोडूय म्हणपाक भंय दिसता कित्याक ही पांय वाटूय न्हू आनी रोडूय न्हू कोणाक चलोंकूय मेळना गाडयो चलोवंक मेळना स्कुटरूय चलोवंक मेळना ही परिस्थिती अशीच आहा ही पावस नासतना हांगा उदीक भरता आनी ते चंबर आतां ते भितर पडपाक पावला तुटला तें तशें हांगा एक चंबर आहा हें भरोन वतालें तशें फुडें एक आहा फुडें तीच परिस्थिती जाल्या रस्त्याची हांव नको हो रस्तो करूंकूच ना कितलीं वर्सां जाल्यां मेजर व्हिडियो करता सेम पोजिशन रस्तोच करूंक ना हो फक्त मदीं हांगासर जेन्ना चड मेजर जालें तेन्ना गुणे हाडून घातले मागीर ते परते गेले एकी कडेन आनी मदीं सामकें इतलें उंच जालेलें रातच्यो लायटी पडनासलें आतां लायटी पडटा हांव नको हे दिसांनी रातचे एवढेन पावोंक ना कितलेच लोक हांगासर रातचे पडटाले फाटल्या दिसांनी आनी आतां तें चंबर जें आतां ओपन जालां तेजेर मातशें कितें तर करूंक जाय